तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. आयज तुमी आमच्या ह्या प्रोग्रामान आयले म्हणून. आमचो हो प्रोग्राम डिजिटल मिडिया एसोसिएशन ऑफ गोवा हो लॉन्च करपाचो अनाउन्समेंट आनी हेजेर आमी तुमकां डिटेल्स फुडें दितले. पूण आमचे ह्या दिसाक आमी दोन वस्तू करपाच्या. एक अनाउन्समेंट आनी आमी ऑल्सो जे न्यू मेंबर्स जॉइन जावंक सोदता तांकां आमी ह्या माध्यमांतल्यान निमंत्रण करता. डिजिटल मिडिया एसोसिएशन ऑफ गोवा हो आमी घडोवन हाडले ह्याच वर्सा स्टार्टिंग ऑफ दीस इयर. आनी हेजो रिजन कितें आसलो, कित्याक आमच्या रायट नाव गोंयांत तुमी जाणा प्रिंट मिडिया आसा, तशेंच इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आसा, तशेंच डिजिटली खूब जाण कांयशे वर्सां करीत आसा. पूण खंय ना खंय तांकां रेकग्निशन मेळनासलें, खंय ना खंय तेंचो एक स्तर नासलो, खंय तरी तांकां उबें करनासलें. म्हणून आमकां दिसतालें एक एसोसिएशन फॉर्म केल्या सगल्यांनी जे काम करता डिजिटली, वेदर इट इज थ्रू देअर सोशल मिडिया वेबसायट्स, वेदर देअर पर्सनल वेबसायट्स, तेंचे ऍप्स आसतले, तशें ह्या सगळ्या माध्यमान तांकां ते न्यूज लोकां कडेन ऑलरेडी पावयता. तुमी जाणा आमी हाटल्यान बरयला, डिजिटल इज द प्रेझेंट अँड इट इज द फ्युचर ऑफ न्यूज रिसोर्स. न्यूज सोर्स तो आसा जो लोकां कडेन आयज पावता गांवांनी, इन द रिमोट एरिया बान, डिजिटली थ्रू व्हॉट्सएप, थ्रू फेसबुक, थ्रू युट्यूब, थ्रू ऍप्स, थ्रू वेबसायट्स हे लोकांक ऑलरेडी पावता. आमच्या गोंयानूच न्हू, देशभर पावता. आनी हे जे लोक जे पावयता जे स्टोरीज काडटा, स्पेशल स्टोरीज जावं या इवन प्रेस कॉन्फरन्सीस जे गव्हर्मेंटाचे अनाउन्समेंट आसता ते लोकांक पावता. पूण असले लोकांक जे ग्राउंड लेवलार काम करता खंय ना खंय तांकां तेंचो हक मेळना. हो एसोसिएशनाचो होच मुद्दो, हक दिवपाचो आनी सेकंडली खंय इनजस्टीस जाता तेंचे वांगडा रावपाचो. आयज आमच्या वांगडा आसा हांव एज अ प्रेसिडेंट डिजिटल मिडिया एसोसिएशनाचो. म्हाजें नांव नरेश डिसुजा. म्हाजे वांगडा आसा बाबल हू इज द जनरल सेक्रेटरी. म्हाजे वांगडा आसा तेजे लेफ्टाक आसा सागर who is the treasurer of this association, and we have the founding member Mr. Sham जे आमचे वांगडा आसा. आमी आमचे वांगडा आनीक लोक आसा, फाउंडर्स आसा, पूण ते आयज हे सायडीन बसोंक ना. आमी तुमकां तेजे डिटेल्स मागीर दितले. अपार्ट फ्रॉम दीस असोसिएशन फॉर्म जालो, पूण असोसिएशन फॉर्म जाताना फायदो कितें जातलो लोक आमकां विचारता. तुमचो फायदो कितें आसा, तुमी कित्याक ऑलरेडी एक एसोसिएशन आसा, namely it is Goa Union of Journalists. ते असताना तुम्ही why are creating another association? तुम्ही जाणा प्रिंट मिडिया ऑलरेडी असोसिएशन आसा, फोटो जर्नलिस्ट असोसिएशन आसा, हे सगळे असोसिएशन आसा. तर आमी एक युनिक कॅटेगरी विच इज द फ्युचर ते चिंतून आमी हो असोसिएशन घडला. and we will be giving representation to everybody, even to Goa Union of Journalists and also to the government and all the mediators of the government who needs information, who needs to know what is happening, so that आमचो वो सेक्टर जो आहा ऑर्गनायज जावं. सो दिस इज रायट नाव नॉट ऑर्गनायज. सो ऑर्गनायज करपाक आमचो मुद्दो. एंड आनी वॉट ऑल वील बी डुईंग फॉर दिस इन द एसोसिएशन हांव मागता बाबलाक मातशें इन्फॉर्म करपाक. तुमकां सगळ्यांक येवकार आनी देव बरें करूं म्हणटा टायम काडून तुमी हांगा उपस्थित रावले. हे एसोसिएशनाचे जेन्ना तकलेन आयले की एक आमकां ज्यो डिफिकल्टीज फेस जाता एज एन इंडिविज्युअल, आज तुमकां खबर आहा की डिजिटल मिडिया कितको सोर्स आसा आनी स्कोप भरपूर आसा. भरपूरशे रिमोट एरियेनी फक्त डिजिटलीच आपलो न्यूज जावं आपले जे कितें मटेरियल आहा न्यूज सोर्साचें तें डिजिटल माध्यमा थ्रू पावोवपाचे, लोकां मेरेन पावोवपाचे तेंची तडजोड आसा. पूण काही जाणांक रिकॉग्निशन मेळटा, भरपूरशे जाणांक ती माचेर चडपाची एक संद मेळना. सो ते माचेर चडपाक लागून खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म जाय आशिल्लो, जो स्ट्रगल आमी सगळ्यांनी काडला केला. ते माध्यमाच्यान आमकां दिसलें की खंय तरी आतां आमकां एक प्लॅटफॉर्म जाय आनी ताका लागून हें एसोसिएशन आसा जेका आमी दिमाग म्हणटा. आनी हें नांव सुद्दां योगायोगान आमकां मेळ्ळां. आमी ठरोवन करूना जेन्ना हांव आनी नरेश एका राती कडेन जेन्ना आमी डिस्कस करताले की कितें नांव दवरचें.
जाल्यार आमी भरपूरशीं नांव घेतलीं, एक कॉमन कशें नांव आमकां सुचलें. मागीर एक वरभर आमी उलोवपाक लागलीं फोनार आनी डिस्कशन करता करता मागीर हें नांव आमकां सुचलें आनी ताचो शॉर्ट फॉर्म म्हणल्यार कितें करुया, कितें तरी शॉर्ट फॉर्म जाय. जाल्यार शॉर्ट फॉर्मान हें जातालें, मदीं आय येनाशिल्लें. आय मागीर तें आमी मुद्दम घुसयलें की कितें तरी ताचो मिनींग जावनी. सो इट इज नाव एज अ दिमाग. आनी इतकें बरें दिसलें तेन्ना बाकीच्या मेंबर्सां कडेनूय आमी डिस्कस केलें की बाबा अशें अशें एक कॉन्सेप्ट आयला, बरें नांव आसा म्हणलें. आनी खंय तरी यस, कित्याक डिजिटल मिडिया म्हणल्यारूच एक नवी उत्पन्न आसा, एक नवी क्रिएटिविटी आहा, एक नवीन माध्यम आसा आनी कितें तरी नवें करून दाखोवपाचें हें असोसिएशनान डायरेक्ट करूंक मेळटा. प्रत्येक जाणा एक प्लॅटफॉर्म मेळटा की आपले तकलेन कितें आसा ती आयडिया एक्सप्रेस करपाक मेळटा. आनी आमकां दिसता देवा कृपेन आमकां हें नांव बऱ्यांत बरें मेळ्ळें एज अ एसोसिएशनाक सुद्दां. मुखार वतना हे एसोसिएशना थ्रू आमी प्रोग्राम्स खूब येवजिल्ल्याक. म्हणजे आमी नवीन जे जर्नलिस्ट आसा जावं रिपोर्टर आमचे आसतले ग्रावंड लेवलाचेर काम करता तांचे खातीर आमी हे फिल्डानूच बरे बरे ट्रेन आनी प्रोफेशनल लोक जे आसा तांकां घेवन आमी नवीन भुरग्यांक जे वयर सरपाक सोदता तांकां ट्रेनिंग प्रोग्राम आमी प्रोवायड करतले. आमचे कडेन जाता जाल्यार आवटसायड स्टेट सुद्दां मोठे मोठे चॅनलाचे जर्नलिस्ट आसतले आनी कोण आसतले तांकां हाडून आमी खंय तरी 1-to-1 ट्रेनिंग आमच्या भुरग्यांक प्रोवायड करतले. आनी हो जो एसोसिएशन आसा तो फक्त एक एरिया पुरती जावं एक कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरती मर्यादीत ना, तर ऑल गोवा आमी हो आज प्लॅटफॉर्म ओपन केल्ले आसा. जे कोण डिजिटली भुरगे काम करता तांकां मेंबरशिपा खातीर आमी हो प्लॅटफॉर्म आज ओपन करता. आनी प्रत्येक 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आमची गोंयान आसा जाल्यार 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी वी वील मेक शुअर फॉर नेक्स्ट 2 years की एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे 2 तरी रिपोर्टर जेका आमी आयदर ते काम करता नाजाल्यार आमी जनरेट करतले तांकां, आमी तांकां ट्रेनिंग दितले. सो अशे कोणूय भुरगे उत्साही आसा जेंकां आवड आसा हे फिल्डान येवपाची जाल्यार निश्चितपणे आमकां कॉन्टॅक्ट करचें. सकयल कॉन्टॅक्ट नंबर तुमकां दिसता, ईमेल एड्रेसूय आमी दुसऱ्या माध्यमांतल्यान व्हिडिओच्या आमच्या चॅनलाचेर आमी तुमकां आउट करतले. ग्रुप्सांनी ग्रुपूय बीन आमी तुमकां दितले जॉईन जावपाक. सो बाकीचे अपार्ट फ्रॉम दीस आमी कितें करतले की आमी समाजा खातीर जे मेन घटक आसा जावं कितें सोशल सर्वीस म्हणा, कोणाकूय गोर गरिबाक पावपाचें जावं आनी कितें करपाचें अशे प्रोग्राम्स आमी वारंवार आमचे एसोसिएशना थ्रू आमी करीत रावतले. जे अजून मेरेन गोंयांत कोण करिना ते आमी करतले, कित्याक आमकां नांवूच तशें मेळ्ळा दिमाग. वी वील थिंक आउट ऑफ द बॉक्स अँड वी वील ट्राय टू डिलिव्हर द बेस्ट सर्विसीस टू द पीपल ऑफ गोवा. थँक्यू. हांव मातसो एलिजिबिलिटी सांगूंक सोदता. पीपल हू वील बी जॉयनिंग मेंबर्स, न्यू मेंबर्स जे जावन आसा तेंचे एलिजिबिलिटी आसतले. फर्स्ट दे हॅव टू बी रजिस्टर्ड वीथ MSME. सेकंड दे नीड टू हॅव सम कायंड ऑफ लोकल बॉडीचे तेंचे कितें तरी रजिस्ट्रेशन पंचायत NOC जाय इफ दे आर रनिंग अ ऑफिस आउट देर. सो ते सगळे जाय. बट ऑन द ग्राउंड वर्क तेंचे मिनिमम 2 वर्सांचे जावचे पडटले. 2 years they have to be working on the ground. जेन्ना आमकां एप्लिकेशन येतले आमी स्क्रुटिनी वयतले. We will check which are the channels they have worked, whether small 6 months, 4 months, 3 months. If he's worked 2 years continuous, it has to be continuous, not break 4 वर्सां पयलेले 1 वर्स केले तो हें. So as a part for a association आमी तो बेंचमार्क दवरला 2 years on the field as काम आसूंक जाय. प्लस तेजो पर्सनल चॅनल आसा जाल्यार 1 year that personal channel has to be actively running. So these are the requirement. As the days go by, we'll see जे थोडे लोक येतले within 1 year आसा, they want to join the association. We will give them we will give them training level of participation. So they will not be part of association, but they will come under the bracket where we'll train them, we'll help them, we'll give them some peers म्हणटाले ते तांकां दितले आमी. आनी त्या गायडन्सान तांकां आमी शिकयतले हाव दे हॅव टू डू रिपोर्टिंग, इफ दे नीड एडिटींग इन्फॉर्मेशन, हाव टू डू हे सगळे आमी तांकां प्रोवायड करतले. बट द ओनली कंडिशन इज दॅट दे हॅव टू बी गिविंग their dedication to this job, because it's a very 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 proud job for every of us sitting out here also, because हितून आमी कितें करता, आमी वी आर प्रोवायडिंग पीपल दॅट इन्फॉर्मेशन दॅट दे आर गेटिंग इट रायट ऑन देयर फोन digitally. खंय नासतना तांकां पावता, and they trust that the information given is right. So a fake news
we are very dead against fake news. We are taking action. We have a body also which decides if anything is fake run by any associated members, then action will be taken. So ते सगळे आमच्या बायलॉजान आसा, आमी ड्राफ्ट केला, ते सगळे डिटेल्स आमी कशे एक्शन घेतले, कमिटी फॉर्म जातले इफ एनी कंप्लेंट्स कम, अँड इफ एट ऑल समबडी इज डुईंग रॉंग तेका आमी वचोन मेवतले, वील मेक शुअर दॅट वी गेट हिम ऑन ट्रॅक. सो आमचो हो मुद्दो ना की बाबा कितें ना भायर काडा हे करा. वी फील फॉर दोज पीपल डू मिस्टेक्स and we will help them correct it. Thank you. We can take few questions. आजकाल जर पळयत न्ही जाल्यार आतां लोकांक मिडिया म्हणजे डिजिटलच मिडिया, म्हणजे सोशल मिडिया तीच मिडिया, सगळे तेच आसा, तेच फर्स्ट ब्रेकिंग तेच करतात आनी बाकीचे जे टीव्ही चॅनल्स आसात आनी हे आसा तांकां लेट पावता. मार सुद्दां पडपाचो जालो सुद्दां जाल्यार ह्याच मिडियावाल्यांक पयलीं टार्गेट करतात, तशी परिस्थिती आसा. आयज तांचे ते ब्लॅकमेलर्स ते लुटतात असोय आरोप आसा वेजटण्यान. सो तुमचे एक्झॅक्टली अर्निंग सोर्स कितें, कशें कितें, आनी हो असो आरोप येता तेजेर तुमचें कितें म्हणटा? पयलीं सद्दाक वी खंय रॉंग जाता तेजेर एक्शन घेवचें पडटा. वी कॅन नॉट टॉलरेट दॅट. तूं तर ह्या प्रोफेशनाक घुसला, देन यू हॅव टू बी जस्टीस टू वॉट यू आर डुईंग. आनी तेजेर रूम ना दॅट यू आर डुईंग रॉंग जाल्यार आमी एक्शन, इफ द एसोसिएशन इज बीन गिवन एनी कंप्लेंट आमी एक्शन घेतले. इवन नाव सिन्स वी आर एन एसोसिएशन, इफ वी कम टू नो एनी अदर ऑर्गनायझेशनाचे कोण केला जाल्यार वी वील सेंड रिस्पेक्टीव लेटर्स टू रिस्पेक्टीव पीपल. आणि आम्ही ॲक्शन घेतलेले आसा. ऑलरेडी एक मेंबराक आमी अनफॉर्च्युनेटली हॅड टू लेट गो बिकॉज द थिंग्स वर सिरियस. सो अँड सेकंडली यू रायटली सेड जाता, वी आर रायट नाव इन द पॉयंट वेर द न्यूज आमकां रायट ग्राउंडार मेवता. वी हॅड टू रिपोर्ट इट. रिपोर्ट करतना कोणाक बरें लागना, थ्रेट्स येता, खंय कांयशे लोकांक पयशे ऑफर जाता दामोवपाक. बट आमच्या जे आमी पळयल्या डिजिटली वी आर डुईंग जस्टीस टू आवर जॉब. वी आर रनिंग एवरी स्टोरी एज इट कम्स लायव्ह. थंय तुवें वयर सकयल करपाक जायना. वी कॅनॉट दॅट वी रायट समथींग एंड देन वी कॅन स्टॉप इट. गेले ते गेले. So we are in the line of fire. No doubt we get threatened sometime. We get calls. We get that baba yo give cover kore खंय तरी सेटिंग करूंक सोदता. बट आमच्या हितून असोसिएशनान लोक असे आसा, दे डोंट केअर अबाउट वॉट इज द कॉन्सिक्वन्स. वी पब्लिश दॅट न्यूज. येस, देर आर टायम्स हाऊ युअर क्वेश्चन अबाउट हाऊ वी अर्न. आमचे यूट्यूब अँड फेसबुक पेज फॉर द न्यूज वी डू. Apart from that, some people do promotional stories for some people who want to pay, and we do that. We go all the way to those places and we do promotional stories. How ethically people feel about it, I don't know, but they have to run their house. We don't get advertisements as big advertisers, but eventually आम्ही plan केला आमच्या associationचे लोकांक. We will help how to create ads for the news stories आणि कशे ads घालपाचे. Since this is a nascent stage right now, association, we can't give big assurances to our association members, but we will try all these things to teach them how to earn from their work. केन्ना अशें जाता की फिल्डार कोण येता आनी लायव्ह करता आनी आमी म्हणटा की फ्रिडम टू स्पीच एंड फ्रिडम टू ऑल त्या टायमार तो हें सांगता. सो अशें जर कोण करता आसत जाल्यार तांकां तुमी कशें स्टॉप करता? Is it wrong? I mean, freedom everybody got. You can do live anywhere. तो जर मिडियानूच ना, इज नॉट अ मिडिया. भायलो तुमकां रेकॉग्नायज जर ना जाल्यार सडनली कोण येयलो? See, I don't know. If I go to some other state and I see something wrong and I report it, I have freedom to do that. Fundamental rights माझे. If somebody is coming and reporting for his own pleasure or for whatever reasons, if he's reporting wrong, then relevant section cyber issues व सगळे have.
But if you're saying that he's part of our, if he questions on behalf of the journalists, I think so that as on behalf of reporters, then we should tell him to stop, because the people will think it's coming from the reporters. So आम्ही ते तो stop करपा आता, but if he's shooting, it's harmless. I mean, anybody can come and shoot anywhere. मीडिया म्हणून तुमच्या रजिस्ट्रेशन खंय जाता? इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाकडे वेगळे रजिस्ट्रेशन करतात तुम्ही एज अ मीडिया म्हणून, प्रत्येकाचे इंडिव्हिज्युअलान खंय करपाचें आनी तुमच्या उपरांत तुमचो मेंबर जावपाचो? Right now we are in talks with the information department. आता ते category ready जाऊन ना to call ourselves as journalist. Journalist, working journalist असता त्याची category आम्ही येईना. And that everybody knows, even the government, even the chief minister knows. In spite of that, they invite us to publish in our pages, right? You can call right now us as reporters who are doing independent reporting, as good as independent journalists, okay? So we are not calling ourselves as journalists. Mind you, we see everywhere we say are reporters, okay? Unless we are recognized, eventually आम्ही already discussion last एक issues झालं होतं, conflicts झालेले. तर आम्ही we had a meeting with the PAC and all, and they had a meeting with us because they also wanted to listen, right? It's the channels are opening slowly by slowly. Even we have heard in the center is coming around with some draft to regularize all these social media news channels in, which is a good step, and we are waiting for it. We are not calling ourselves any working journalist. माझा प्रश्न असला अकाउंटेबिलिटी खातीर. फाल्यां तुमी इंडिव्हिज्युअल आनी तुमचो असो कोण मालक आशिल्लो आनी कोण आशिल्लो इतल्यान गजाल आयज तुमी लायव्ह वता, थंय कितें चलता गाळी घालता वा आनी कितें चल्ला तें लायव्ह वयता. अकाउंटेबिलिटी कितें हातून? कोणाक रिस्पॉन्सिबल जावपाचो अशें वेळाचेर? रॉंग सिग्नल एकदां गेले ते गेले न्ही भितूंतल्यान. तुमचें काय केन्ना केन्ना एडिटींग आसतना लायव्ह असता, अशा वेळाचेर कशी परिस्थिती? So I can remember one incident that happened few days back where a recording on Ahle and issues, things were seen. I don't know whether you're referring to that only. But if you're referring to that, what was shown there is not what was faked. It was the truth. Whether it should be shown, not shown, is a choice of person. Person it benefits, that person will say show it. Person doesn't benefit, say don't show it. कळ्ळें तुका? आमी तेजेर टिका करना. We are not commenting on that particular instance, but it should not happen where private moment is captured. I also feel that private moment should not be captured because that is a level which people think that they have with us. So जाले ते जाले, हांव ते म्हणना, but in other words, if at all आमी live करता, we should make sure we do it responsibly. Yesterday, CA gave a statement saying that few social media is defaming the name. How you look at it? I'm sure he didn't meant us because I know the reference to what he was doing. It was doing with not Goan outside state. But anyways, yeah, defaming name. I wish if there is a point where he could say clearly who's defaming. But we are not here to defame. We are here to show the truth. If somebody is speaking about it, we will show it. If it hurts somebody, so be it. I mean, we can't stop if somebody is telling in his point of view, he's saying something, then we can go and take your point of view also if you invite us. So we have to show a point of view, and we will try to show the best we can. But we are not going to defame or anything like that. We have no intentions to do that because we have come here for long term. If it was a short term thing and just do and go, then I would understand. But we are not doing that. As ministers, MLAs, politicians, party level, आणि आपापली एक वेगळी डिजिटल मीडिया तांच्या लेवलाचेर चलता. ते आपले हाकाय हे तुमचे मेंबर आसतले काय हांकाय तुम्ही डिजिटल मीडिया म्हणटात ते प्रायव्हेटली करतात आपापले हितूंतल्यान? So clearly we are providing stories and news. Okay? आणि आमच्या चॅनलाचे नाव आमचे पर्सनल नाव ना. Neither we show 24/7 only one politician or one this. We are showing everybody. So clearly there is a distinction. I would not promote anybody or if because when we are doing scrutiny म्हणता ना आम्ही, the scrutiny this part is also there.
पर्सनल प्रमोशनाक आमी वी विल नॉट अलाव टू बी पार्ट ऑफ द एसोसिएशन. सो स्क्रुटिनीन सगळे जातले. नरेश तुम्ही तुमची जे मेंबर जातले नंबर दिला मेंबर जातले म्हणटा तुम्ही स्क्रुटिनी कशें करतले त्याचं बॅकग्राऊंड तुम्ही चेक करतले ते क्रिमिनल बॅकग्राऊंडचे मेंबर्स बी आसात थोडे आसलेले क्रिमिनल बॅकग्राऊंड वेल कन्विक्ट झाला जाल्यार डेफिनेटली नॉट. क्रिमिनल बॅकग्राऊंड इट डिपेंड्स वेदर even the courts say not guilty until proven, right? So आम्ही ते ना, but the seriousness of the case to case पळयतले आणि we have it's not a democracy. We will choose if at all we find case to case basis if the issue is serious or something which is not what we want in our association, we will not take. What type of action you people will take if someone do the illegality? कित्याक What type of नरेश action? कित्याक कारण some are working sincerely and some are not working. तेक तो म्हणटा ऍक्शन What type of कित्याक action you will take if someone found? See, action is based on what the person has done, and we have got different laws for it. I can't be explaining whether 5-6 things we have. Some people we have we'll be banning for even life, where we'll not be taking in the association. Some people will be making sure he does not be part of our association for another 6 months or something like that, based on the severity. Because sometimes what happens, there case to case, there's somebody who gives on live video he uses profanity. I mean, काही जण तुमचे Live video. मेंबरच जावचे ना, काय सुजान तुमचे असोसिएशन मेंबरच जावचे ना, पण आपल्याक अंदाजुंदी कारभार करतले तांचेर कितें कंट्रोल उरतलो तुमचो? control किती करतले? It's a free country, right? If they want to be part of our association, they will be, right? That's all. आम्ही invite करता. See, we are inviting again. Let me remind, this is not forceful that everybody have to be part of the association. We are inviting for benefit of that particular individual person, not for us. He will benefit. He or she, will benefit whether it is for growing themselves or being a part of association who can talk for you, who can take justice for you. नरेश तुमकां कोण जॉईन जातलो पळय तेका जो न्यूज करतलो क्रायम कितें आसा तुमकां इन्फॉर्म करचें पडटलें काय तो फ्रीडम तेका करपाक स्टार्ट काय कितें? जशें नरेशान सांगला की आमचे क्रायटेरिया हा मेंबर जातले जाल्यार एटलिस्ट मिनिमम 1 year. ओके, सो तो ऑलरेडी फिल्डान काम करता एंड वी नो. आणि एकदा आमचे कडेन मेंबरशीप आयले काय वी विल गो थ्रू ऑल द स्क्रुटिनी प्रोसेस एंड देन वी विल डिसायड वेदर टू एक्सेप्ट हिज मेंबरशीप ऑर नो. नो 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 तुमकां कोण जॉईन जाला तुमकां न्यूज करचे पडटा इन्फॉर्म करचें पडटा काय विचारताय ना, तो न्यूज करतात न्ही ऑलरेडी हय डिफरंट सेक्शन. तो तेजे सेक्शन खंयचे आहा, तो क्रायमूच रिपोर्टिंग करता काय तो प्रेस कॉन्फरन्सूच रिपोर्टिंग करता काय आनी बाकीचे स्टोरीज करता, इट डिपेंड्स अपॉन हिम. आमी तेजे रेस्ट्रिक्शन काय दिना. बट सरान जशें विचारलें की तुमी कितें पनीश करतले कितें, सपोज जर प्रूव जाता कितें जाता आनी फेक रिपोर्टिंग करता आनी कितें, वी विल गो अप टू द पुलीस कंप्लेन. दॅट एसोसिएशन विल टेक द एक्शन. कित्याक फॉर अस एथिक्स इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट. असले बंद जावपाक जाय. असले बंद जावपाक जाय हे आमी मानता. दॅट हॅज टू बी स्टॉप. म्हणजे एक एसोसिएशन केलें जाल्यार तें एसोसिएशन खरेंच बाबा काम करता ते लोकांक लागून जस्टिफाय करपाक लागूनच तें जाय, नाजाल्यार तें करून फायदो ना. तुम्ही इतले ते फिल्डान आसात हा. सगळे आणि कायदो सांगता की दुसऱ्याचे परमिशन घेतल्या शिवाय तुका शूट करूंक शकना, बरोबर. असोय कायदो आसा. ह्या कायद्याचो केन्ना हर्डल जाले तुमकां, केन्ना त्रास जालो भितूंतल्यान, आनी अशें हाचो फुडें त्रास जावचो न्हय म्हणजे कितें आसा तुमचे कडेन उपाय योजना? दुसरो म्हणल्यार परमिशन कोणी समोरचो घेता भितूंतल्यान, कोणी कितें चल्ला शूटिंग कित्याक काडली अशें म्हणूंक शकता. मोस्टली हे केसीस केन्ना जाता खंय वाटेर एक्सिडेंट जालो जाल्यार सपोज एनी quarrel is happening, some people are saying that no you can't shoot us. Right. सो तेन्ना जबरदस्तीन हांव रिपोर्टर म्हणून आमी खूबदां पळयलां. इवन व्हडले चॅनलाचे रिपोर्टर सुद्दां ना तूं आपल्याक कशें सांगूं शकता आपूण रिपोर्टर, तूं आपल्या हाडूं शकना, आय हॅव द फ्रीडम. पूण दुसऱ्याचे डिग्निटीचे मातशे विचार करपा जाय तेन्ना यू हॅव टू टेक परमिशन एंड शूट. वी एग्री विथ दॅट. पर्सनल मॅटर्स हय, पर्सनल मॅटर. हय. एनिथिंग रिलेटेड टू द आता गव्हर्नमेंट कोण वी डोंट कोणाची प्रेस कॉन्फरन्स चल्ला, कोणाचे फंक्शन चल्ला, कितें आसा भितूंतल्यान ताकाय जाय आसता आपले प्रसिद्धी. त्यांनी इन्वाइट्स येता न्ही आमकां. बरोबर. तो त्याचे रेम्युनरेशनूय तुमकां दिवंक शकता, ते तुमच्या भितूंतल्यान. हा. पण अशें जेन्ना तुम्ही म्हणटा कोणाची शेजारीची झगडी जाल्ली, कोणाची इलिगल कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, तो हे चालू आसा, तेन्ना वयता तेन्ना तुमी पर्सनल ताजे हे शूट करूंक शकना. फाल्यां ताजे डेफेमेशन येतले, फाल्यां आनी कोर्ट केसी येवंक शकतात, आनी कशें ते हे अशें हे टॅकल करपाक कितें आसा काम करता.
टॅकल काय करपाचें ना इफ देर इज अ कंप्लेन एंड देर इज अनएथिकल थिंग देन ओनली एसोसिएशन विल एक्ट वी आर नॉट हियर टू बॉदर एनीबडीज पर्सनल फंक्शनिंग आमी क्लियर कट म्हणल्यार यू हॅव टू ग्रो बाय युअरसेल्फ वी कॅन प्रोवायड सम कायंड ऑफ हेल्प इफ यू आर आस्किंग फॉर इट बट तुजे बिझनेस ग्रो करपाक तुजो चॅनल ग्रो करपाक तूं रिस्पॉन्सिबल and even for association work we don't give any compensation. This is all voluntary, no designation getting paid for anything. The time that he removes is his voluntary time, so he has to make sure that he takes care of his channel. And तुम्ही जाणा YouTube आणि Facebook आणि censor board आपण YouTube and Facebook, you put one thing wrong and your channel can get banned, so we can't afford to do that. Okay, so आम्ही केन्ना न्यूज करता इवन स्लाइट म्युजीक बी कोण रन करता आमी इन्फॉर्म करता प्लीज रन करना म्युजीक आमकां वील गेट स्ट्राइक ऑन आवर चॅनल सो वी आर व्हेरी केअरफुल सो एंड वी फॉलो ऑल द लॉज which is there in the land, and if at all we are unwelcome somewhere because of some other reason, we will leave, no doubt. But if it is a private, if it is a public function, if it's a government function, nobody can stop us take anything, because we have all rights to be everywhere, and we'll fight for it. If right now people don't understand, eventually they will. कितले मेंबर आसा सध्या आणि रजिस्ट्रेशन तुम्ही खंयच्या ह्याच्या अंडर केला म्हणजे ऑन विच डिटेल्स 8 सध्या आमचे 8 मेंबर्स आसा आणि सोसायटीज एक्टा अंडर आमी आमचे एसोसिएशन रजिस्टर केला 96. म्हाका एक सांगा तुमी सांगले त्या प्रमाणे कितें जो 1 वर्स भितून डिजिटलान तेकाच मेंबर करताले जे आतां अशे रिपोर्टर आहा जे व्हडले व्हडले न्यूज चॅनल कामाक गेल्लेले ते जर तुजे मेंबर जावंक सोदता एका डिजिटलाक करून तेका तुमी एंट्री करताले काय ना आता सपोज तुमचो ओन डिजिटलाक चॅनल आसा आणि तुम्ही काम करता जाल्यार आमी तुमचे डिटेल्स विचारता तुम्ही खंय काम करता ते डिटेल्स विचारना तशें न्हू ऑलरेडी तेका सांगले Accepted. तुमी सांगले कितें जो कोण हे तेंकां आमी हे It's 2 प्रोवायड years on the करतले field, not 1 2 year 2 years in the field, ऑन द फील्ड ऑन द 1 year for his channel. आणि ते जाले आता एक्सिडेंट जाला आणि डिजिटल मिडियाचे तुमचे कोण रिकॉर्डिंग करता ते एक्सिडेंटाचे ते काडून नाका म्हणटा थंय सपोज तेका मारलो ना तुमी तेजेर कितें एक्शन घेतले तेजेर पुलीस एक्शन घेतली पूण न्ही. तुमच्या एसोसिएशना वचून तेका सपोर्ट करतले काय ना हय रिसेंटली द केस लायक आमचो सांगीचो रिपोर्टर अमित नाईक ताजेर जो अटॅक जालो विल डेफिनेटली हॅव अनदर प्रेस कॉन्फरन्स विदीन 2 or 3 days आमी ताच्या सपोर्टानूय आमी येतले आनी आमी उलयतले बिकॉज इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आतां तो ग्राउंड लेवलाचेर कशी रिपोर्टिंग करता कितें करता ताची पर्सनल रायवलरी कितें आसा वी हॅव नथींग टू डू वीट बट एक रिपोर्टराचेर अटॅक जावप म्हणल्यार हें खरेंच एक लजेची गजाल ही गोंयांत वॉट एवर इट मे बी फाल्यां कारण तुमी आसतले आनी कोणी आसतलो वी वील कम इन सपोर्ट विथ एवरी रिपोर्टर जर अशें कितें तेजें मारहाण जाता जावं आनी कितें जाता कंडिशन्स कितेंय आसूं न्ही खंयचे हितून पूण कितें आसा तें तुमी लिगल चला न्ही पुलीस कंप्लेन करा वी हॅव ऑल द रायट टू गो विथ लिगल थिंग्स कोणाचे हात करप मारामारी करप इट इज नॉट अ ट्रू म्हणजे तुम्ही सगळे न्यूज फिल्डानूच असतात नो डाऊट न्यूज वेगवेगळे दाखयतले पण फाल्यां तुम्ही जर्नलिस्ट म्हणून क्लेम करतले काय वेगळें कितें पद We are fighting for it We are with the government. we are working to make sure that we get equal opportunity, whether they are defining us as journalists, which I think so is outdated word, because journalists are journalists कोण उरलो ना सगळे reporters will be, and so we will fight to get this eventually we will, because तुम्ही जाण आता कित्याक विचारता की तुम्ही इतले गव्हर्नमेंट फंक्शनूय करतात गव्हर्नमेंटाकूय पब्लिसिटी दितात सोशल इश्यूज हाडटात सगळे हाडटात आयज फाल्यां तुम्ही एक्रेडिशनान क्लेम करतले एक्रेडिटेड टू गव्हर्नमेंट Yes. आसतले तोय तुमचो डिमांड आसतलो होय. आणि हे आसतलो फाल्यां तुमच्या गाडयेचेर तुम्ही प्रेस वा मिडिया लावन भोंवतले आनी तुम्ही म्हणटले की तुमचे आमी एसोसिएशन आसा तेच मेंबर लायतले तुम्ही लायले म्हणजे बाकीचे लायतले बाकीचे कोण आसा आता न्यूज प्रिंट मिडियांतलो पिवन आणि तो स्वीपर सुद्धा प्रेस लावन भोंवता म्हणून हांव म्हणटा की बाबा कितें क्रायटेरिया काय म्हणत आता एज अ जर्नलिस्ट तिणे जर्नलिझम बीन कितें केल्लें आसूंक जाय I mean, the question was long. I was trying to answer the previous one, but we are not here to claim a press. Press. Press also is an outdated word. Nobody, half of the people, 90% people are on digital and cable TV channels.
But anyways, the point is that we are not striving for that. Initially, right now, our main goal is to get our basic rights, to recognize us and to give us those equal opportunities what others get who are on the field. We do as good as stories as others. Yes, there are somewhere who Sogalpatta, we are down somewhere, but that doesn't mean the entire community is wrong. We are working our best, and eventually we will get a streamlined system to make sure that we will be in par with everybody. And with regards to your other question with respect to whether what was the first one you said? Cover cover करतले ना करतले we private जे functions are the private functions the governmental functions if they are not inviting us we will not go, but we will try our best to go there. If they are telling us not to go, not to cover, they don't want our people to know, then so be it. But if it is a public function, then we will go. म्हणजे सध्या चालू असतात ऑन सबस्क्रिप्शन बेसिस Yes. आणि दॅट इज पेड ऑर फ्री सबस्क्रिप्शन हाऊ इट इज YouTube and Facebook we are talking about. There are different websites you have. Okay, so all Google ads different ways, and there are people we cover private functions also, which we invite and they get paid. So I want to be very frank with you. There's nothing to hide. Everybody does that. एक क्वेश्चन असलो किती जाणा You will be recognized by information department तुका recognize केलं No. So we एकत नाही information actually. Sir, we are working on it. they are not given recognition. As of now, no. See, we have few demands. Right now, we cannot disclose this because the discussion is going on with the department, information department. And what information that we got, that they are in a process to make a framework for the digital media. So we are also waiting for that, for the outcome, what they are going to implement. Because finally, we also need some guidelines, either from the government or either from the other associations. सेंट्रल गाईडलाईन्स असं म्हणतात सेंट्रलची बरी पॉवरफुल गाईडलाईन्स ते वेबसाईट्स सोशल मीडियाचे ते ड्राफ्ट डिजिटल मीडिया अजून मेरेन काहीच ना. सोशल मीडिया Everything, it is since the beginning, I think for 5-7 years, the draft is still on hold. It is not finalized yet. But our government, our information department, what information we got it, they are planning something. They are making the framework. So we are waiting. Okay. Thank you very much. Okay, I want to inform those new members who want to join us can send your applications or can at least WhatsApp right now on this number, which is 81778158868. 81778158868. And also you could email us on dimaggoa@gmail.com. Dimag DIMAG Goa GOA@gmail.com. And we would be waiting for your messages and calls. So please do that. Thank you so much, everybody, to attend. VIP नंबर घेतला मग 817781 हा जस्ट एक वार पहिले मी प्रसाद क्षमा करतो.